आता ही जमीन आम्ही 1968 सालावरून बघता आणि ज्यानं पण हे आड बांधलं हांव कितें म्हणटा आड तुम्ही असं बांदनाका तुम्ही आड तो वयल्या बांदा हें तुमकां पयलीं सांगलें हांवें पयलीं आडो तुम्ही हो वयल्यान बांदा हे आमगे प्रॉपर्टी बांदनाका ही जमीन सोडा तो म्हाका कितें म्हणलो म्हाका म्हणून लागलो तुमगे वय मोडली न्ही म्हागेली वय मोडली हांवें ताका कितें सांगलें वय ही बाबा हे कॉम्पिटिशन हांवें केलां ती वय मोडपाचें डेंजर आहा तेन्ना तूं हे वय मोडनाका म्हणनाका म्हणटा हो म्हाका चॅप कितें सांगूंक लागलो तुवें अशें कितें हांवें कितें काडून दाखयली कॉपी 1968 सालान म्हाका ही जमीन दिली आहा तेणी तेन्ना तुगे हांवें तेन्ना ताका सांगलें मागीर ऑर्डर दिली तेणी ऑर्डर तुवें आनी कितें ऑर्डर आमचो कलेक्टर म्हाका ऑर्डर दिली आहा ती ऑर्डर तेणी पळयली आनी ही मत सांबाळून दवर म्हणलो म्हाका हे कारण ती कोणी चेपीन सांग म्हाका ऑर्डर ही सांबाळून दवर आनी मागीर आड बांदपाक कमी पयलीं केला तेणी आड बांदपाक मागीर हांगच्यान स्टार्ट कर ती गव्हर्नमेंट ती बांदली म्हणून तुमकां प्रॉब्लेम काय ना ती फॉरेस्टाची आसा पूण हे जे प्लॉट आसा ही थोडी जमीन तुमची आसा आनी थोडी तुमकां 50-60 वर्सां पयलीं दिल्ली भौसा बांदूक कितले लोक हांगा आतां 9 जाणांचे ही जमीन म्हणल्यार तुका 1968 सालान दिल्ली भौसा बांदोडकर आसता तेन्ना तो पयला वयता तेन्ना मुख्यमंत्री तो तेन्ना 68 सालान हे आतां काय ना हे जमनी म्हाका कमीत कमी 57-58 वर्स केली जाता 58 वर्सां जाता जमनी अशें जाल्यार तो हो कितें म्हळ्यार आमी कितें करता आतां मागीर तो म्हळ्यार आमकां बाकीचे आपण तुमकां आपण हाडटा तिंगा सांगलें ताका तुका बाकीचे म्हणलें काय ना हांव एकटो ना हांकां सुकायतालो तेणें म्हाका आपोवन हाडलो आनी म्हळ्यार बाकीचे नाका म्हळालो तुजें नांव मरे ही ऑर्डर हांवें ताका दाखयली आनी तो म्हळालो मागीर आड काय ना हे तुवें कंपाउंड केला तुका म्हळ्यार भितर उरता म्हळालो अशें वय केलें कंपाउंड बेश्टे वय म्हणजे हे बंद ही आतां बंद जालें ना हे साऱ्या ताका डोजर लावपा ताका डोजर लायता म्हळ्यार डोजर लावन म्हणून म्हळ्यार नाल्यार मागीर तुका भितर पडटा म्हळ्यार हांवें मागीर दवर भितर हांव सांगतालो मनीस म्हणलें तूं भितर दवरता जाल्यार दवर म्हाका सो आता ह्यो ज्यो तुम्ही आता पळय 1968 दिली म्हणटा पळय न्ही तितून भितर तुम्ही फ्रूट काढले आसा ह्यो सगळे काजू जे काजू ते आपल्या भितर घेवपाक पळयता फॉरेस्ट ह्यो काजू सादारण जाणटे काजू आसा थोडे त्यांचा सर्वे नंबर याची वयर आसा आमच्या प्लॉटाच्या काजूच्या फॉरेस्टाचो सर्वे नंबर वयर आनी हे तुमची प्रॉपर्टीन येवन एक प्रॉपर्टी आमगे आनी आपल्या 76 दिले ते 76 कितें दिल्या म्हणल्यार सर कितें आसा तुका हे हांगच्यान तुका फॉरेस्ट लागले ही प्रायवेट जमीन ही प्रायवेट जमीन हितू बारी हातून तुमकां परत मागीर अप्रामेत दिल्या आनी अप्रामेता भितर तुम्ही काजू काडलेले आसा पयलीं हय 68 सालान ही जमीन 68 सालान दिल्ली काजू काडले 68 सालान म्हणजे कायदेशीर स्वरुपान तुमकां 68 सालां पयलीं ही जमीन तुमच्या नांवार करून दिल्ली सरकार 83 सनद दिली तेणी 68 तुमका एक डॉक्युमेंट करून दिलो पयशे आमके काय ना मागीर त्या पयशे आसतली पयशे भरल्या तेन्ना पयशे पयले आनी हो प्लॅनय काडून दिलो आनी आता हे पयशे भरलेले चलनय आसा 1990 हे चलन म्हणजे आता हे 90 धरली जर जाय जाल्यार ही जाले 35 वर्सां 35 वर्सां पयलीं तुम्ही चलनय भरलेले आसा थोड्यान 73 भरला प्लॅन दिला आता ह्या प्लॅनान भितर तुमकां दिल्ले त्या जाग्या भितर तो आड काडटा असो आड काडटा आज हांव मुद्दाम पळोवपाक आयला त्या दापोडे गांवान भितर म्हणजे भाटी पंचायतीचो एक गांव आसा दापोडे म्हणून ज्या दापोडे गांवान आमच्या धरणा खातीर जमीन दिली विस्थापितय जाले कांय प्रमाणात धरणाक बुडी तातूंत भितर गेली आनी हांगा ह्या गांवकऱ्यांची जागा आसा ह्या गांवकऱ्यांची जागा स्वताची जागा आसा ती एक जालीच पूण ह्या गांवान भितर म्हाका दिसता पुर्तुगीज काळान पासून जाणी फॉरेस्ट म्हणजे सरकाराच्या जाग्याचेर एन्क्रोचमेंट आशिल्लो त्या काळान भितर पूण स्वतंत्र जाले नंतर भाऊसाहेब बांदोडकरान एक निर्णय घेतलो की कुमेरी कल्टिवेशन आसलें किंवा तांकां ह्यो सरकारी जमनी बाल केल्यो ही जी ऑर्डर आसा ती तुजे बापायचें नांव कितें भिकू गांवकर एक डॉक्युमेंट म्हजे कडेन आसा 1968 ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही लँड ताका सनद ही दिली की ताका कल्टिवेशन केल्लें ताजें प्रोडक्शन आशिल्ली ती जमीन ताका दिली ताजे नंतर 1990 परत एक फावटी ऑर्डरय जाली ताजे नंतर तांकां प्लॅन दिलो डिमार्केट करून दिलो आनी ताजे नंतर आतां
म्हाका दिसता की 40-50 वर्सां ती त्यांच्या पोझिशनान आसा, 50-60 वर्सां पोझिशनान आसा. आनी आयज अकस्मात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता आनी ह्या जमनीचेर तांकां तातूंतल्यान भायर काडटा आनी स्वताचें कंपाऊंड बांदता. आनी हे कंपाऊंड बांदता आसतना इलिगली कोणाक आयकना. म्हणजे ह्या गांवकाराच्या अधिकाराचेर हे अतिक्रमण आसा. आमी कित्याक लागून आयल्या ते भाटी गांवान भितर दापोडे हो गांव आसा. विलेज पंचायत भाटी दापोडे गांवान भितर 1968 भितर ड्युरींग दी फर्स्ट दयानंद बांदोडकर जेन्ना फर्स्ट चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना पोर्तुगीज तेंपार सावन ते जागो घेताले, गव्हर्मेंट लँड एनक्रोच बाय दीस. इन 1968 तांकां कांय डॉक्युमेंट मेळ्ळे की ते त्या वेळार अमेरिका कल्टिवेशन कितें म्हणटाले अँड दॅट पोर्शन ऑफ प्लॉट वॉज गिवन टू देम. आतां हे 9 जाण आसा दापोडे गांवान भितर आनी तांचे कडेन लँड होल्डिंग आसा. फॉर लास्ट 58 years दे आर कल्टिवेटिंग लिगली. ताचे पयलीं तांचे आजे पणजे करतालेच ते, ताची जमीन आसा एन्सेस्ट्रल प्रॉपर्टी. तातूंत भितर इट वॉज अंडर दी गव्हर्मेंट सर्वे हाजेर गव्हर्मेंटान भितर आशिल्ली. देन इन 1968 ते डॉक्युमेंट केलो तांकां दिलो. इन 1983 सम ऑफ देम गॉट दी सनद ऑल्सो. एटलीस्ट फ्रॉम 1983 ऑनवर्ड्स दे आर रायटफुली इन पोझिशन ऑफ दॅट. 1968 डॉक्युमेंट आसा ते आसात. आनी तांचे कडेन हे पेपर्स आतां जीर्ण जाल्ले पेपर तांचे कडेन आसात ते सांबाळून दवरल्या तांणी. ताचेर तांचो हेंय आसा की पोर्शन दितात. आतां तुका पळयलें जर जाय दीस वॉज इश्यूड इन समवेअर इन 1983 88 व 26/7/1988 हो एक डॉक्युमेंट ताजो. अशे सिरीज ऑफ डॉक्युमेंट्स तांचे कडेन तांणी केल्ले आसा. ते 17th day of December 1983 तांकां परत एक फावटी दिल्लें आसा हें लेटर. 1968 confirming that the land is in possession with this. So when they have a chronological order of all the documents, Forest Department as of today on this date तातूंत भितर वता आनी तांच्या त्या विलेजीन आडव्या घरा बेरा एक सायडीन दुसरे सायडीन पोझिशन करून एक स्ट्रॉंग कंपाऊंड वॉल घालता. 1 मीटर विडथाची वयर साधारण ते 1.5 मीटर वयर ती कंपाऊंड वॉल घालता, डिवायडींग दी विलेज हाऊजीस इन. आय फील दॅट ही मस्तीपणी आसा फॉरेस्टाची. तांणी गांवान भितर येता आसतना तांणी परत एक फावटी पळोवपाक जाय. हे पेपर घेवन गेले जर जाय जाल्यार ते तांकां आयकनात, ते म्हणटा कोर्टांतल्यान येवन. आतां हे लोक कोर्टान कित्याक लागून वचपाचे? कोणी मस्तीपण करतलो, कोणी येतलो ती कंपाऊंड वॉल घालतलो, कोर्टान वच म्हणटलो. म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर ना, आय स्पोक टू कलेक्टर ऑल्सो साऊथ अँड नाव वी हॅव टू टेक अप दिस इशू. कळ्ळें न्ही? I think Collector South is also a collector of Kushavati. So you take up this matter, verify the documents and see that they are not troubled. And if Forest Department you have to आफोन हाडून तांची कितें हें आसा पेपर्स आसा आनी हांची वॅलिडिटी कितें अँड ऑल ऑफ सडन ते गांवान भितर अशें हें कित्याक करतात? कितें जातलें मागीर गांवान भितर सगळो गांव एक जातलो, फॉरेस्ट एक उरतलें आनी लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जातलें. टुडे आय हॅव विजिटेड दिस विलेज आनी तांचे सगळ्यांचे पळयलें, हांवें बाउंड्री पळयल्यो. एज पर माय इन्फॉर्मेशन दे हॅव दीस लँड इन पोझेशन फॉर over 68 years, 58, minimum 58 years, where I can find it from the document. Before that, since they were in possession, then government had given them. So minimum 58 years of possession from the records. And as forest looking करता. Every time we face similar problems in all the villages, and this is happening for the last 3 years because forest इतके एडमंट आसात तांच्या भुमिकेचेर. दे नेवर गो गेट दी पेपर्स. खंयचेच पेपर्स कसलेच कांय नासतना खंय रस्ते अडोवपाचे, खंय कोणाचे वाटा अडोवपाचे, खंय गांवान भितर कंपाऊंड दुर्गा घालपाचें काम करतात. सो बेटर यू कॉल दी कन्सर्न्स कोण फॉरेस्टाचे आसा आनी रिजॉल्व दीस इश्यू बिफोर इट टेक्स वायल्ड टर्न. The voice for Koi.